The 31st Annual General Body Meeting of the Margav Hospicio Health Services Employees Cooperative Credit Society Limited was held. The meeting was chaired by Chairman Deepak Savodekar and board members Kishore Arodekar, Mridula Bondre, Tushal Velip, Girish Sangodkar, Hiru Gavde, and Dimple Desai. During the event, ex-chairman and founder member Dr. Datta Bhat, along with founder members Girish Velip and Cyril Andrade, were honored for their contributions to Cooperative Credit Society. The society also celebrated the achievements of meritorious students. Master Harsh Chodinkar received a special award for his excellent academic performance, scoring 96.16% in his exams. Wait. Deepak Dilip Savodekar, Margav Hospicio Health Employees Credit Society चेअरमॅन. आज आमची 31वी AGM आशिल्ली. त्या हातून आमी 17% डिविडंड डिक्लेअर केला. आमचे सोसायटीचे ऑलमोस्ट 1000च्या वयर मेंबर्स आसा आणि आमचे टोटल डिपॉझिट्स 10 करोडा वयर आसा. आमी शॉर्ट टर्म लॉंग टर्म लोन दितात आणि जेतले आमचे DHSचे एम्प्लॉईज आसा तांकां हेजो खूब बेनिफीट जाता. आमी 15 लाखा पर्यंत लोन दिता. तशें आमी फिक्स्ड डिपॉझिट, थ्रिफ्ट डिपॉझिट, रिकरिंग डिपॉझिट हेजेर सुद्दां 9% रेट ऑफ इंट्रस्ट दिता. आमची इन्वेस्टमेंट ऑलमोस्ट 9 करोडाचेर आसा. तशें शेअर कॅपिटल सुद्दां आमचे ऑलमोस्ट 10 करोडाचेर आसा. सो आमकां ह्या फावट ऑडिट सर्टिफिकेट A+ मेळिल्लें आसा. आज आमी आमच्या एजीएम निमतान आमचे जे फाउंडर मेंबर्स आसा डॉक्टर दत्ता भट आणि गिरीश वेप यांचे फेलिसिटेशन केल्लें. धन्यवाद. तशें आमचे मेंबर्साचे जे एसएसीन जितल्यांक पर्सेंटेज बरी मेळिल्ली आसा त्यांचे फेलिसिटेशन केलां. ते आमी वर्सान वर्स करता, मागीर तांकां प्रोत्साहीत करता. हांव डॉक्टर दत्ता हरिभट, मारगांव हॉस्पिटल हेल्थ सर्विस एम्प्लॉईज कॉपरेटिव्ह एक्स-चेअरमॅन. तशेंच सांगपा म्हणजे ही सोसायटी जेन्ना सुरवात जाल्ली 15 लोकांक घेवन सुरवात जाल्ली. 1996 सुरवात केल्ली. 94 आमी ती इस्टाब्लीश केली. तेन्ना फक्त 49,000 रुपीज शेअर कॅपिटल आशिल्ली. ती आज ते शेअर कॅपिटल आमी आज वर्किंग कॅपिटल 11 कोटीचेर पावल्ले आसा. प्रत्येक वर्सा ही सोसायटी उंच भरारी मारतात. बाकी सोसायटी प्रॉफिट जे आसा सगळे सोसायटी जाता ते सगळे सोसायटी मेंबर्सांक वांटून दिल्ले आसा. विविध तरेन दिल्ले आसता. एक इंट्रस्ट म्हणून दिल्ले आसता, पेट्रोल रिफंड म्हणून दिल्लो आसता, डेविडंड दिल्लो आसा. आतां तुम्ही पळयला 17% इंट्रस्ट दिल्लो आसा. सगळ्यांनी सोसायटी दुसऱ्या सगळ्यात गोष्ट सांगपाची म्हणजे पयलीं आमी 10 वर्सां पयलीं ह्या सोसायटीक आमी मेंबर्सांक लोन दिवपा जाल्यार लोन घेता. गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँक, फिफ्थ कॉर्पोरेशन. ह्या 5 वर्सां अशें जाल्लें आसा. टोटल फंड्स जो आसा आमच्या सोसायटीचोच आसा आनी खंयचोय एक्सटर्नल आमी लोन घेवन मेंबर्सांक दिवना. ह्या मेंबर्सांक जे डिफिकल्टीज आसात, मेंबर्सांच्यो फायनान्शियल डिफिकल्टीज आसात ही सोसायटी पुरे केल्ली आसात. त्याच प्रमाणे तांकां इंट्रस्ट जो आसा डिपॉझिट तो इंट्रस्टान तांचे बरे तेजे बाकी सगळे कार्यक्रम जाता. On behalf of Hospicio Hospital, I sincerely thank Margav Hospicio Credit Society for conducting this program, and I also congratulate all the participants, all the winners of the awards. Also I congratulate Dr. Bhatt and Mr. Girish Web on their commendable job over last so many years. Now they have retired, but their contribution to this society is always will be remembered by all the members. And I thank the committee for calling me on this program. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.